हालींच केंद्रीय मंत्री गडकरीन गोंयांत आयिल्ले तेन्ना सांगिल्लें, जरी तर गोंयकारांक जेटीचे प्रकल्प नाका तर ते प्रकल्प महाराष्ट्रांत व्हरतलो। रापणकारान गोंयांत आनी जेटीक नाका म्हण गडकरींच्या विचाराचो विरोध केला। जरी तर राज्यांत अश्योच जेटी जायत तर नुस्तेकारांक मार बसतलो, तशेंच टॅक्सीवाल्यांकूय फटको बसतलो म्हण रापणकारांनी आवाज काडला। आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा। सांगून गेला की असले पूल हुंय सगळे हॉटेलांनी बांदचे आनी गोंय एमपीटीन जरी तर तांकां प्रोजेक्ट नाका जाल्यार तो म्हणटा पूण महाराष्ट्रान वता म्हणून। हांव तेका उगडास करूं सोदतां, एक 4 म्हयने पयलें सेम तेणें स्टेटमेंट केलेलो, कितें म्हणून की जरी तर हे प्रोजेक्ट गोंयांत नाकाय जाल्यार आपूण महाराष्ट्रान वता म्हणून। तेन्ना आमी ताका सांगलेलें तूं जाता तितले बेगीन हे प्रोजेक्ट व्हर म्हण, आमकां गोंयकारांक हे नाकाय म्हण। कित्याक आयज एक जेटीर एक हॉटेला कडेन तर असली जेटी बांदीत जाल्यार पयलीं सो मागदार काबार, फिशरमॅन काबार, थिंग फिशींग करपाक मेळपाना। आयज आमचे बायणेकार थिंग रांपणी दवरताले, आयज थिंग रांपणी दवरपाक मेळनाय, त्यो काबार जाल्यो। फुडें टॅक्सीकार काबार जातले, टॅक्सीकारांचो धंदो काबार जातलो। जरी तर जेटीर हे बायणा जेटी एअरपोर्टार जेटीर देंवले पॅसेंजर जाल्यार तेंची प्रत्येक जाणांची बोट आसतली हॉटेलान व्हरपाक, टॅक्सीकार कशे बोट भोगतले हें चिंतलें तेणें उलोवचे पयलें। तो म्हणटा सगळे आपणान दिल्ली सेंट्रलासान पयस हाडला हे जेटी बांदपाक। ताका सांगूंक सोदताय आमी ह्यो हो पयस घेवन परतो वच, नाजाल्यार तो गरिबां वाट तो पळय बेश्ट पयसो दोऱ्यान घालून पिड्यार करूं नाका। स्टेटमेंट जो आसा तो फकत लोकांक फटोवपाचो आनी आमचे गोंयकार जे आसा ह्या स्टेटमेंटान आमी फटचे ना। कित्याक आयज 120 पंचायतांनी रेझोल्युशन पास केला एगेन्स्ट कोल एक्सपान्शन आनी नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर, पूण आयज सरकार हो 15,000 करोड इन्फ्रास्ट्रक्चर पयशे म्हण मोडटा, जेटी बांदूंक सोदता, पोर्ट एक्सपान्शन करूंक सोदता। नितीन गडकरी म्हणटा की 7,500 किलोमीटर कोस्टलायन आपूण डेव्हलप करतलो म्हणून। आयज 42% ऑफ द कोस्टलायन इज ऑलरेडी बीन इरोडेड आनी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ पोर्ट मॅनेजमेंट ते तेंच्यांनी स्टडी काडला आनी गोंयचे जे आसा 25% कोस्टलायन ऑलरेडी काबार जाल्लो आसा। आनी सीआरझेड आयज सीआरझेड सरकारान कायदो काडलो 1991 तो कायदो कितें म्हणटा की कोस्टलायन इज इको फ्रजायल आनी कोस्टलायनाचेर डेव्हलपमेंट जावचें न्हू म्हणून आनी फिशरमॅनाक प्रोटेक्ट करपाक आयज सीआरझेड येयल्लो। पूण आयज नितीन गडकरी इज टॉकिंग एगेन्स्ट द फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ सीआरझेड। म्हणजे तूं सीआरझेड डायल्यूट करून हे इंडस्ट्रीज हाडूंक सोदता कोस्टल एरियाजान आनी आमचे गोंयकारांक फटोवन तूं म्हणटा की गोंयकारांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार आमी व्हरता म्हणून। आमकां प्रोजेक्ट नाका